हाय फ्रेंड्स, कशें आहाय तुमी सगळीं? आसा पावता तुमी सगळीं बरें आहाय म्हण आमी बी बरें आहाय. आनी आज न्हू तुमकां न्हू हांव न्हू सुंगटां न्हू मोल करपा दाखयता. मोल कितको कोताय ती. सो मोल आमी न्हू गोंयकारां लायक जाता न्हू नुस्त्या बी ना जाल्यार आमी ती मोल खाताय. भायल्या बी वयता तेदो वताय मोल. सो आज हांव तुमकां ती करून दाखयता. हांव कितको कोत्ता ती. सो हांव कितको कोत्ता न्ही ते भाशेन तुमकां करपा दाखयता. चल आतां आमी स्टार्ट करुया. इंच आतां हें घेयलें सुंगटां आनी ती सुंगटां बरी क्लीन केलें आनी बरी साफ करून धुयलें ती हांवें. आतां न्हू हांव न्हू त्या सुंगटां न्हू मीठ लायतलें आनी हळदी पावडर लायतलें. आतां हांव सुंगटां येदेशें मीठ लायता. आनी आतां हे दोसो हळदी पावडर आनी न्हू हें न्हू हळदी पावडर लायन सुंगटां मिक्स करतलें. सुंगटां हें सगळें आख्खें मॅरिनेट करून मातशें सायडीन एक 5 मिनट दवरतलें. चोय मोली हांव मसालो हाडटलें. सो हांवें गेले पाव किलो मिरसांग गेले आनी एक तिखी कुडकी घेयला आनी एक जीर घेयला 1/2 टेबल स्पून आनी थोडी मिरयां गेलें आनी थोडी कालाफूर गेलें आनी लसूण गेल्या आनी आलें घेयला एक 1/2 इंच अशें. ओके 1/2 इंच मायजून आहा तें. आतां न्हू हांव न्हू हो सगळो न्हू मिक्सरान घालून हो मसालो हाडटलें आनी हितून न्हू हांव हळदी पावडर घालतलें. मिक्सर गेला आतां तें मिक्सरान घालता. लसूण घालता आनी मिरयां घालता, कालाफुरां घालता, सगळो मसालो घालता आनी आलें घालता, मागीर तिखी आनी जिरें आनी हो मसालो न्हू फकत विनाग्रीन हाडपाचो. विनेगर घालून हाडपाचो. ओके आनी घालता हांव मिरसांग घालता. मिरसांग हांवें मातशें धुवन घेयलें. मिरसांग घालता तितून. मिरसांग घाल हळदी पावडर घालतलें. हळदी पावडर घाला. हळदी पावडर घालता आनी हो न्हू हांव ग्रायंड करूं वता मसालो विनाग्रीन आनी मागीर तुमकां दाखयता. चोय विनाग्रीन न्हू हांव ग्रायंड करतलें मसालो आनी मसालो मागीर ग्रायंड केलो म्हणटकीर तुमकां दाखयता. चोय मगे आतां मसालो जालो रेडी. चोय मसालो रेडी जालो. बारीक हाडपाचो कित्याक मोली न्हू तेका लागून मोली मातशी बारीक हाडूं पडटा. आतां पार बी करता तेदो ओके मोठ्या काड्या कोंता येता. मोली मातशी बारीक हाडूं पडटा. ओके सो आतां हांव सुंगटां आहाय न्हू ती सुंगटां न्हू आतां हांव फ्राय कोता. हांव तुमकां दाखयता. तिचो एक कायल गरम जावपाक आयलोली. आतां हांव तितून घालता तेल. थिंग घालता हांव सुंगटां फ्राय करपाक. सुंगटां फ्राय जालें म्हणटकीर मागीर तुमकां हांव दाखयता कितें करपाचें मुखार. थंयच म्हगेलीं सुंगटां जालीं रेडी भाजून अशें करून भाजपाचीं. आतां न्हू हांवें न्हू सायडीन दवरता आनी हांव दुसरी कडाई दवरता. ते कडाई जाली गरम. आतां हांवें तेल घालता. तेल मातशें सुबेजू घालें हां कित्याक नाजाल्यार मोली तेल सुबेजू वयता. कित्याक तेल घायना जाल्यार मोल पिड्यार जाता सगळें ड्राय जाता. ड्राय दवरपा न्हू. तेल मुगे जालें गरम आनी तितून घालता लसूण. हांवें बारीक कातरलेली थोडीशी लसूण घालता तितून तेलां. मागीर घालता थोडीशी कढीपत्ता. ओके आनी मातशें एशें भाजून घेता बरें गोल्डन. लसूण मातशें गोल्डन जावपाचें. तेलां बरी भाजपाची. कढीपत्ता मातशें बेजू जालें
त्या मागीर बरें मोल बरी लागता खावपाक आनी लसूण पासून सगळीच घायल्यार कोणता येता तेला सो अशें करून गोल्डन ब्रावन जालो म्हणटकच मागीर मसालो घालपाचो मसालो घालपाचो समज मसालो बरो घालपाचो हितून मागीर न्हू कितें करपा जाय हितून साकर घालपाची अशें करून आनी न्हू चॅक करपाची साकर घालून न्हू लास्ट अशें करून हें करपाचो मसालो न्हू सार भाजून घेवपाचो साकर घालून कलर न्हू आपुणूच चेंज जातलो मसाल्याक अशें करून ब्लॅक जातलो मातशें मागीर तेजो न्हू तुम टेस्ट करून हें तुमकां साकर आनी जाय जाल्यार मागीर आनी घालपाची आनी मीठ घालपाचें जाल्यार हांवें साकर घालून चोयता आनी मागीर साकर समज गोड जालो ना जाल्यार हांव आनी घातलें साकर ओके आनी न्हू मुगे मोली कलर मात चेंज जाला आतां हांव ह्या टायमाचेर घातलें मीठ थोडेंशें मीठ घातलें उणी आहा मसालो पयलें मीठ घाता थोड्यांक आतां कितें सुंगटांक आहा न्हू मीठ सो तेका लागून थोडें मीठ घाता आनी न्हू हांवें साकर न्हू आनी घायल्या कित्याक गोड जावं ना सो तेका लागून हांवें आनी घायल्या साकर आतां हांव चोयतलें जाल जाल्यार सारका मातशें भाजून घेता मसालो बरो भाजून घेवपाचो हांव मसालो आतां मुगेलो मसालो असो जालो चो कलरचो चेंज जाला आनी चो अशें करून सायडीन चो तेल येयला तें वयल्यान बी आतां न्हू हांव न्हू सुंगट घातली सगळीं मिक्स करता आतां न्हू हांव मातशें कोत एक 5 मिनट न्हू हें कोतोलें आनी मागीर हांव न्हू गॅस बंद कोतोलें मागीर निवळ म्हणटी न्ही हितून कांची हितून भरपाची मोल थंड जाल म्हणटकच गरम गरम बी कांय ना फ्रेंड्स हितून मुगेली सुंगटाची मोल जाली रेडी आतां न्हू हांव ती न्हू एक न्हू कांची न्हू आयदनां घातलें ग्लासां कित्याक वचून दाखयता हें हांव ग्लासां घातलें हितून इदरां घातलें कांचीच्या अशें ती न्हू भरपाची हितून हांवें मोल भरली हितून बाटल्यां घायली आतां न्हू हांव तेजी गुड्डी बंद कोता आनी फ्रिजीन दवरतलें सारकी आनी मागीर ती मागीर नुस्त्या न्हू तेदो खावपाची बरी जाल्या मोल हांवें टेस्ट बी कोन्न जाल्यार आसता जाल्यार आनी तुमी न्हू मोल विकत तेदो न्हू मोली न्हू मसालो न्हू तो पयलीं बरो भाजें तेलान आनी कलर चेंज जालो म्हण मागीर साकर घालें आनी बरी कलर चेंज जालो म्हणटकच ती बरी लागता खावपाक आनी कढीपत्ता बी सुबेज घालें लसूण पासून उडय हांव सुबेज कांय ना प्रॉब्लम लसूणाची आनी बरो टेस्ट येता मोली इफ तुमकां जर आमगे चॅनल लायक जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें थँक्स फॉर वॉचिंग